प्रितीच्या आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक पवित्र कुटुंबाची हांव बरो भावंडेता आनी हांव चिंता तुमी तुमच्या कुटुंबा सांगाता हांगासर बसून आसात म्हणून. थोडी आसात, थोडी कुटुंब घरा आसात, तरी पडून मागात तुमच्या कुटुंबा बसत, कित्याक हो दीस आमकां देवान दिला आनी देवूच मनीस जावन ह्या कुटुंबान येवन ताणें आमकां दाखयला की कुटुंब कशे भाशेन आसूंक जाय तो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एका दिसा हांव एका मनशाक मेळ्ळो आनी ह्या मनशान ताचें एक शॉप आसलें, रेस्टॉरंट आसलें आनी ह्या रेस्टॉरंटान हांव गेलो म्हणटूच हांवें ताचे लागीं भासाभास करूंक प्रयत्न केलो. तो म्हणूंक लागलो, फादर, जायतीं वर्सां हांव बोटीचेर काम करतालो आनी बोटीचेर काम करता आसतना म्हज्या मनान एकूच चिंतप आसलें. एकूच चिंतप म्हटल्यार हांव म्हजें तोन्ने पिरायेन बरेंच काम करतलो आनी बरेंच काम केल्या उपरांत हांव गोंया शारांत परतून येतलो. परतून येवन हांव काजार जातलो आनी परतून बोटीचेर वेचोना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना ही उतरां ताणें म्हाका सांगली, म्हाका ती दुसरेच भाशेन लागली. कोणूय काजार जाल्या उपरांत चड डिस्पेस जाता म्हणून ते दुसऱ्या शारांनी वेतात आनी आपलो जें काम आसा तें करतात आनी आपल्या फामिलीक पयशे धाडटात. पूण तो म्हणूंक लागलो, ना फादर, म्हाका खबर आसा म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हजी गरज आसा म्हणून. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही उतरां आयज तुमचे मुखार हांव दवरतां. जेजू, मारिया आनी जुजे हो पवित्र कुटुंब आनी हो पवित्र कुटुंब आमकां एक नमुनो जाता. कित्याक गाय, आयच्या वाचपांनी आनी शुभ वर्तमानांनी आमकां सांगून दिलोलें आसा, जो आपल्या बापायक बरो तरेन मान दिता तोच स्वर्गा राज्यान बागी जावंक पावतलो. जो आपल्या आवयक लेखता तोच बरे तरेन स्वर्गा राज्यान आनी जायती संवसारांत आशिर्वादां ताका मेळटली. आयज आमी कुटुंबांनी पळयता, जायती पावटी आमच्या आवय बापायक आमी वडिलांक आमी पयस करता. कितल्या कुटुंबांनी म्हणूंक जाता, वय खऱ्यांनीच म्हजो कुटुंब एक पवित्र गोराब्याचो कुटुंब कसो आसा म्हणून. आनी ताकाच लागून आयज फ्रांसीस शावेराच्या मदतीन हे 3 संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या मुखार हांव दवरतां. कुटुंब पयलो संदेश जावन आसा, कुटुंब जावन आसा एक मोगाचो बांदपास. कुटुंब जावन आसा एक मोगाचो बांदपास. कित्याक? प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आख्ख्या संवसारांत भोंवतल्या, आख्ख्या संवसारांत भोंवल्या उपरांत आमी जेन्ना घरा येता आमकां दुसरेंच फिलींग येता. वो आमच्या आख्ख्या दिसाक आमी कामाक वेता तेन्ना आमी भायर गेल्या जाल्यार आमकां कितेंय वायट घडलें जाल्यार आमी येवन कुटुंबान आमी तें शेअरिंग करता. वो कुटुंबान आमचो वेळ सारून आमी एकामेकाक सांगता. वो आमी दुयेंत पडलीं जाल्यार आमी कुटुंबान येवन आमचो परामर्श जाता. अशें म्हणटात, देर इज नो वन लायक युअर फादर अँड मदर हू वील टेक केअर ऑफ यू इन द वर्ल्ड, नॉट इवन युअर वायफ अँड चिल्ड्रन. तुज्या आवय बापाय भशेन कोणूच तुजो ह्या संवसारांत कुयदाद करचो ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आयचे कुटुंब जेन्ना हांव धाकट्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेळटा ती म्हणटात, फादर म्हाका घरा वचूंक नाका. आमी तांकां विचारलें, कित्याक? ना, कुटुंबांत म्हाका कोणूच मान दिना, वो कुटुंबांत म्हाका कोणूच म्हजो मोग करिना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कुटुंब जावंक जाय एक रेस्टिंग प्लेस, एक बुजवणेचें मंदीर. तें बुजवणेचें मंदीर जायना जाल्यार भुरगीं आमची वो आवय बापूय घराच्या भायरूच रावंक सोदतलीं. कितल्या जाणांक दिसता आपले घरा पावतूच आपणाक बरें दिसता म्हणून, वो मोग मोयपास आसा म्हणून. ताकाच लागून कुटुंब आयज एक मोगाचो बांदपास जावंक पावना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो पयलो संदेश जेन्ना तुमी घरा वेता घेवन वचात, कुटुंब जावंक जाय एक मोगाचो बांदपास. दुसरो संदेश जावन आसा, कुटुंबान दादल्याची वो बायल्याची देर इज इम्पॉर्टन्स ऑफ बोथ ऑफ देम. दोगांयचें म्हत्व आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. भुरग्याचें, दादल्याचें आनी बायलाचें सगल्याचें म्हत्व आसा. जेन्ना आमचो पाय वो डॅडी भायर आसा
एकलीच बायलूच आखो कुटुंब सांबाळटा. जायते फावटी आमी पळयता भुरगीं हातांतल्यान भायर वेता, वो आवय भायर आसा आनी डॅडीच कुटुंब सांबाळटा जाल्यार आमकां पळोवंक येता जायते फावटी दॅट इज लॅक ऑफ इमोशनल व्हॅल्यू इन द फॅमिली. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगल्यांक रोल दिलोलो आसा. जेन्ना आंकवार मायेन जेजूचो कुयदाद घेतलो, सांत जुझेन तांकां बरे तरेन राखली आनी सांबाळली आनी देवाची येवजण आपल्या जिवितांत पाडली. कितलीं जाणां वो भायर करता, हांव म्हणना तुमी भायर वचोन काम करिनाकात म्हणोन, करूंक गरजेचें, पूण त्या वखदार जेन्ना तुमी हांगासर परतून येतात, जायतीं फ्रुट्स, जायते चॉकलेटी, जायते कितें कितें घेवन येतात, पूण कितलो वेळ आमी आमच्या भुरग्यांताय वा आमच्या फॅमिलीताय सारता काय? हो दुसरो संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो. एवरी वन हॅज अ रोल टू प्ले इन द फॅमिली. जेन्ना जेजू आनी सायबीण माय आनी सांत जुझे एक गोराबो कसो रावली, सदांच तांचो एक कुटुंब पवित्र गोराबो जावंक पावलो. मारिया माय आनी जेजू पवित्र कुटुंब न्हय, वो सांत जुझे आनी जेजू पवित्र कुटुंब न्हय, पूण जेजू, मारिया आनी जुझे जावन आसा पवित्र कुटुंब. हो दुसरो संदेश. आनी तिसरो संदेश, जेन्ना कोस्ट येता तेन्ना स्टार्ट टू डायलॉग, उलोवपाची प्रयत्न करात. कितलीं जाणां आयज एकाच मेजार बसून आमी जेवता गाय, कुटुंब कसो केन्ना आमी जेवता गाय. जेन्ना आमी सेमिनरीन वेता आमी एक कम्युनिटी कशें रावता, पाद्री आनी ब्रदर बाराबोर जेवता. कितलीं जाणां आमची भुरगीं आनी माय पाय एकाच मेजार बसून मोबायल सोडून आमी जेवता गाय. जेवना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज सावन प्रयत्न करात. कित्याक जायतीं प्रॉब्लमां मेजाचेरूच सुरू जाता आनी मेजाचेरूच काबार जाता. भायलेन बरें जेवण रांदूंक ना जाल्यार थंयसर प्रॉब्लम सुरू जाता. पूण आमी एकामेका कडेन उलयलीं जाल्यार थंयसरूच प्रॉब्लम सोंपूं येता. कितले जाणां आमी आमच्या कुटुंबान एकामेका लागीं उलयता. जायते कुटुंब हांव जाणा एक म्हयनोभर एकामेकाक मेळो ना, वो एक म्हयनोभर एकामेका लागीं उलयना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो पवित्र कुटुंब तुमकां घडूंक जाय जाल्यार टॉक टू ईच अदर, उलोयात एकामेका कडेन. जेतली तुमी चड भायले कडेन उलयता, वो भुरगीं आवय बापाय कडेन उलयता, तितलेच चड प्रस्न तुमच्या जिवितान सुट्टोले आनी सुटावे जातोले. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन फ्रांसीस शावेर एका बऱ्या गोराब्यांत जल्मलोलो. जायते पयशे ताच्या लागीं आसले, पूण बरी देख ताका ताच्या आवय बापायन दिलोली. क्रिस्तांव वो पाद्री जावची देख न्हय, पूण बरी देख, गूड मोरल व्हॅल्यूज ताका दिलोले. आयज आमी आमच्या भुरग्यांक म्हणटा, फादर ते तरणाटे जाले म्हणटच बायक घेवन वेता, वो सोरो पियेता. पूण कितल्या जाणांनी जेन्ना ती ल्हान आसली तेन्ना ताका फिरगोचेन हाडून जेजूची ओळख, वो क्रिस्तांव जावपाची ओळख दिल्या काय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, ताकाच लागून आमचें घर एक निसणटणाचें घर जावंक पावता. खेरीत भाशेन तुमच्या भुरग्यां पासत, तुमच्या आवय बापाय पासत, तुमच्या घोव बायले पासत आयज मागात. एक पवित्र कुटुंब घडूंक तुमी एकामेका लागीं उलोवंक जाय, एका मोगाचो बांदपास घडून हाडूंक जाय आनी खऱ्या क्रिस्तांवाची ओळख तुमी एकामेकाक दिवंक जाय. ती दिली म्हणटच खऱ्यांनीच तुमी एक खरो पवित्र गोराबो जेजू, मारिया, जुझे सारकी जावंक पावतल्यो. हेंच करूंक तुमी वावुरल्या पुरो म्हूण सा फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन आमी ह्या मिसा भेटीन देवा लागीं मागुया.